कितें उलोवप इतलें तें कळना तेका गाराणें घातले मरे देवाक भिना मरे हो देवाक भितलो कसो हो फोटींग आमदार जे महालक्ष्मीचो फोटींग तिने सोपूत घेतलो आमचे बांबई खुर्साचो तिने फोटींग सोपूत घेतलो आनी हो आमचो देवाक भितलो आमच्या विलेजांक भितलो म्हणून हो लुपोन भोंवतालो हो असो दीस येतलो तेका नेक्स्ट टायम तेजे खाड आहा पळय ते खाड काडून तेका भोंवचें पडटलें म्हणजे आपूण रुद्रप्पा न्हू म्हण दाखोवपाक तेका भोंवचें पडटलें अशे दीस हे रुद्रप्पाचे चिमलान येयल्ले आसा. आमी जेन्ना ताका विचारलो तो सदांच म्हणटा की तो ना तोच म्हणटा की मेजॉरिटी तेच हांवें क्लियर केलें केन्ना आमकां दिश्टी पडना तो मेजॉरिटी म्हणटा नाका म्हणून सो तेणी हांगा वचपाक जाय सिंपल जर तो म्हणटा मेजॉरिटी लोक तेणी दाखोवपाचे खंयचे मेजॉरिटी आजून पर्यंत आमी एका विलेजराचे व्हिडिओ पळोवंक ना नाजाल्यार एका विलेजराचे एक बायट पळोवंक ना की ते म्हणटा आमकां युनिटी मॉल जाय. इवन पंचायतीन सुद्दां पयलीं जे रेजोल्युशन पास केल्ले रिजेक्ट केल्ली फायल सो आनी कितें जाय अरे ग्रामसभा इज कॉन्स्टिट्यूट एंटायर विलेज 12,000 लोकांची ग्रामसभा 3 फाटी रेजोल्युशन पास केलं ते मेजॉरिटी न्हू जालें न्हू आनी कितें जाय तुम्ही पंचायत विचारून पयलीं तुमी रिजेक्ट केल्ले प्रोजेक्टाक आनी आतां तो मेळत ना न्हू आमकां आतां आपो लिपा खेळटा कितें खेळटा आमकां खबर ना तो मेळत ना आमकां आनी तेकाच लागून आमी जी आतां फोर्टनायट मिटींग आसली आनी ग्रामसभा आसली तेन्ना हो इशू परत घेतले रिजेक्ट केल्लें अशें कितें जालें की जाका लागून तुवें हें केलें तांकां लायसन दिलें आमचो विरोध आसतना आनी स जे डॉक्युमेंट आसले ते कमी आसले तितून तेज्या एप्लिकेशनान ते कशें तुमी हें केलें सो अशा प्रकारे हें आसा तो आमी सगळो जो हें आसा आतां पयलो तुमी आमी पयर तुमकां सांगिल्लें की आमी पंचायतीन वयतले म्हणून तांकां विचारपाक पंचायतीन ना ते कळ्ळें न्ही ना पूस मारली तुमी वयतले म्हण म्हाका दिसता ते येवंक नासले दोगूय कितें आसा वयतले न्हू आतां आमी केन्ना वचूंक शकता जर तर ते कळ्ळें न्ही आमकां तें आसा म्हणून आमी वयतले न्ही आमी वयतले आनी विचारतले तांकां जाप बाबा तुमी अशें कित्याक केलें काय म्हणून बरोबर न्ही सो सांगपाचें कशें आसा की आनी म्हाका दिसना हें हांव आतां उलोवन दाखयता म्हाका दिसना हो जो सेक्रेटरी आसा न्हू बाब रोहनाक बी सांगून तो कितें करतलो सांग पळय आपली ट्रान्सफर म्हणटलो हांगा आपल्याक तांकां फेस करपाचें ना म्हणटलो कळ्ळें न्ही आपली ट्रान्सफर मार म्हणटलो आमकां तांकां तोंड दाखोवपाचें ना कारण ताका खबर आसा तेजे फुडें कितें जातलें तें कळ्ळें आनी सरपंचाकूय खबर आसा सरपंच आतां आमच्या जेडपीक त्या तिका फक्त तेजें आपलें हें पडलेलें आसा पॉलिटिक्स पडलेलें आसा तुमी जाणा न्हू तिणें कसो बायट दिला तो जेन्ना तिका युनिटी मॉलाच्या बद्दल विचारलें तेन्ना कितें बायट दिला तो तुका सगळ्यांक खबर आसा तो म्हाजो विशय न्ही तो सरपंचाचो विशय बरोबर न्ही पण हे असले जे हें जर आसा जर जायत जाल्यार आज तेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगासर येवपाक जाय आमकां हें दिवपाक जाय बाबा आमी तुमचे बरोबर आसा सो हांव तितकेंच म्हणटा अजय थँक्यू म्हजें नांव रेखना कुंकलकर हांव जाल्लें हांगाच आनी लगीनूय हांगाच जाला जेन्ना हांव जाल्लें तेन्नासून हांव पळयता हे तळे कितले व्हडले आसले आनी हे तळ्याचें उदक आमी लोक कशें यूज करताले ते आनी आजून मेरेन त्या तळ्याचें उदकान लोक भाजी रोवन काडटा आनी विकता आनी आपलें पोट भरता जावं हे मातूय हे गव्हर्मेंटाक कळना हे सामकेंच आमच्या एसटी लोकांच्या फाटल्यान कित्याक लागला कांयच कळना आमकां आमच्या बारीक लोकांकूच हे कित्याक खावपाक सोदता कित्याक हिंकां हिंच्यांनी आपले मायग्रंट्सांक वोट बँक करून दवरला म्हणून काय हिंकां आमची गरज ना हेज्याक पयलीं हिंकां आमीच वोट मारून हाडटाले जेन्ना मायग्रंट्स नासले पळय हांगा गोंयान इतले तेन्ना हिंकां आमीच जो बारीक लोक आसा पळय हिंकां आमीच निवडून हाडटाले हे बीजेपी आसा पळय बीजेपी सरकार हो सामकोच आमच्या गोंयान सामको सगळ्या बारीक लोकांक खावंक उठला आनी ही जी आमची झेडपीची कॅन्डिडेट आसा पळय ती कोण गौरी काय कोण तिणेन एक स्टेटमेंट दिलो तिका कोणी रिपोर्टरान विचारलें खंय की तूं आतां युनिटी मॉलाच्या प्रोजेक्टाक तुमी कितें खातीर हांगा आमी मिटींग घेतिल्ली तेन्ना रोदोल्फ फेर्नांडीस आपले सगळे झाडां पेडां सगळीं घेवन आयिल्लो आनी थंय ह्या सेम जाग्यार रोदोल्फ झाडां लायतालो 2 म्हयने ती शिपून म्हणून घेतली अरे बाबा रोदोल्फ बाब तुका विचारता हांव आतां बीजेपी सांगता मरे आतां तूं बीजेपी वालो जाले न्ही आतां तूं काँग्रेस वालो ना कितें तुमी सांगतात कितें एक झाड म्हाका नाम लगावो म्हणून आनी तूं वता थंय आपल्या आवयचे मामीन अशें केलें मामीन तशें केलें ती मामी नांवान झाडां लायिल्ली आतां उडयता दिश्टी पडना तुका हां दिश्टी पडना मातशें तुका पडलें ना तूं बीजेपी वालो जालो जायत आमी जाली ना
तूं विसरलो आसतलो की लास्ट टायम ह्या लोकांच्या दारांनी आपूण कितें म्हणून मात मागपा आयिल्लो. 2 फावटी आमी तुका धांवडायल्लो, 3रे फावटी तुका आमी निवडून दिल्लो. आतां परत तूं खंयच्या तोंडान आमच्या दारान येतलो. आतां झेडपी पळय कोण राविल्ले त्या कॅन्डिडेटाक घेवन काय तूं आयलोच ना. कितें तुवें ती म्हाजें घर पळय म्हणटा तांच्या कुस्तार असले. तुमकां खबर आसा ह्या गोंयांत ह्या वर्सा 50% ट्युरिस्ट कमी जाल्ले आसा. आमच्या विष्णू वाघान एसेंब्लीक उलयल्ले बिचाचेर जे रावं नाका म्हणून आमच्या गांवांनी जी हेरिटेज जी आमची आसा ती वाडोवची म्हणून तिचें रिकन्स्ट्रक्शन करचें आनी ते मॉन्युमेंट आसा ते वाडोवचे म्हणून. पण गव्हर्मेंटाचे हे मिनिस्टराचे हेजेर लक्ष ना. तो फक्त बीच क्लीन करून उरलो आनी ते आतां क्लीन जायना ते कडेन. आतां तो मॉल आतां हे ट्युरिस्ट येता ते गोंयांत येतले ते मॉल करून हे आमचे शॉपिंग करून येतले काय आनी कितें करून येतले. ही मॉलाची गरज कसली? हेची गरजूच ना. आमच्या गांवांत एक कुर्का आर्कार स्प्रींग आसा, झर आसा. ही 10th सेंच्युरींतली झर. हांव 2 येवकार. जशें तुमी जाणा की हांगसर आमचे चिंबल गांवचे ST भाव आमचे जेन्ना 39चो इश्यू जाल्लो आमच्या पायन गांवांत आनी जोनाक तिणे आमचो गांव वयरचो दोंगर आसा हो काबार करपाक तेंच्यांनी एक प्रकरण चालू केल्लो. तेन्ना चिंबोलचे भाव तशेंच आमचे सभोंवतणीचे आमचे कुडकाचे आमचे जावं नावशेचे ते सगळे आमच्या वांगडा येयल्ले. आनी आयज खंय तर तो प्रोजेक्ट जो प्रपोजल आहा तो फोल्डर आहा. जेन्ना अशें आमच्या गांवांत घडटा ना दुसऱ्या गांवांत घडटा अशें जेन्ना वांगडा जेन्ना येता खंय तरी गोवोरमेंटाक ही भिरांत पडटा. ही भिरांत आयज परती पडोंक जाय. मागता सगळे गोंयभरचे लोकां कडेन आयज जे चिंबोलकार आमचे भाव जे ST भाव जे न्यूज गोंयकार जेंच्यांनी हो कितलींच वर्सां जाली हो गांव सांबाळून दवरलेलो. ज्या जाणट्यांनी आपली तान भूक आपले घाम घोवन हो गांव तयार केल्लो आयज हळू करून तो गांव काबार जायता. आमी पळयता जेन्ना आयज ल्हान भुरगे हांव जेन्ना ल्हान आसलेलो आमी शेत करून दोंगर करून व्हड जाला. आमचे कडेन इतलो पयसो ना की आमी व्हडली कॉन्क्रिटायजेशन पळयतले म्हणल्यार. पूण जेन्ना आयज हांव गोंयभर भोंवता म्हाका अशें दिसून येता की हांवें जो गांव पळयलो आयज तो गांवूच ना. ज्यो काजी पळयल्यो आयज त्यो काजीच ना. आयज जी शेतां भाटां पळयल्ली आयज ती शेतां भाटांच ना. जेन्ना आमच्या गांवांत युनिटी मॉलाचो जेन्ना प्रोजेक्टाचो जेन्ना प्रस्ताव आयलो तो त्या दिसा पासून आयज दिसा पासून ही जी स्थळ आहा जी जागा आहा ही जागा सादारणता मेर्शे पासून कदंबा रोडा पर्यंत 11 किलोमिटराचो जो रस्तो आहा हो एक काळ असो आसलो की हांगा सगळे काजू आशिल्ले. हेजे प्रमाण इतले दाट आशिल्ले न्ही त्यो काजू मोठ्या प्रमाणात ते काजू जाताल्यो. आज कालांतरान कशें जालें की कांय लोक ते IAS ऑफिसर म्हणून त्या पदाचेर येले आनी तेंच्यांनी कितें केलें की हांगासर नुस्तें ब्लँक पाटार म्हणजे कांय ना हांगा दगडी म्हणून अशें तेंच्यांनी कागदां फिरयलीं आनी ताच्या पासून हे सगळे जे प्रोजेक्ट आहा म्हणजे फॉरेस्ट आशिल्ले ते आतां हे प्रोजेक्टान सगळे जी घरां आहा त्या हितून हे निर्माण जालें. एकंदरीत जर आतां पळयत वयता थंय हो जो 11 किलोमिटरचो प्रोजेक्ट आहा वयता थंय घरांच दिश्टी पडटा. जेन्ना सगळी कडेन जर सिमेंटाचेच जर रस्ते येयले जावं बिल्डिंगे येयल्यो ह्यो फुडें आमच्या संवसाराक आमच्या भुरग्यापणाक हे आमकां शुद्ध ऑक्सिजन कशेंच आमकां दिवपाचें ना. जेन्ना शुद्ध ऑक्सिजन जर आमकां मेळटलें जाल्यार ताका फक्त ही झाडां बीन आसपाची गरज आहा. आनी हो एकूच पाठार असो आशिल्लो जंय खंय ही झाडां आशिल्लीं. आतां हेंवूय जर ना जाल्यार चिमरकारांनी फुडें श्वास जो घेवपाचो तो खंयच्यान घेवपाचो. जशें की हे जर झाडां जर आमची फुडें